तुमकां सगल्यांक म्हज्या गोंयकारांक मागीर मोगाचो नमस्कार। आमी सगळीं आयज एकठांय जाल्या फकत एकूच उलो मारपाक आमच्या ह्या गोंयच्या सगळ्या ओपोजिशन पार्टयांक। तुम्ही आयजूच पळयलां आसतलें कशे सगळे ओपोजिशन पार्टी एक जावन हो कोल्ड रिवोट कोलसो गोंयांत नाका म्हणून झगडटा आनी हो तांचो एकवट पळोवन हो बीजेपी सरकार आहा पळय तो सारकोच भिलोलो आसा। आनी म्हाका दिसता सगळो परदेसांतलो लोक एकठांय जाय म्हणून स्वताच बोबाट मारतालो आनी हे सगळ्या पार्टया एकठांय पळोवन म्हाका दिसता सगल्यांक आयज हे आमी सोशल मिडियार पळोवन सगल्यांक बरें दिसलां म्हणून। मुखाराक जर तुम्ही कसले पावंडे मारतले पळय ते सगळे एकवटान शांतीकायेन मारचे आनी हे किरमी हे सगळे मर्डर गोंय जाता पळय तितल्यो बंद करतलो जाल्यार आमकां एक एलायन्स पार्टी जावंक जाय, एलायन्स जावंक जाय आनी सरकार जावपाक जाय पळय तो आमचो एलायन्स सरकार जावंक जावो। तेंच जाल्यार गोंय आमचें सेफ उरतलें। गोंय आमकां नीज गोंयकार पोटाक लागून आमी भायर आसा खरें पूण गोंया येवपाक आमकां सुरक्षीत दिसतलें। कारण आतां गोंया भिरांत दिसता, गोंयकार वचपाक भायल्या गांवांत गोंयांत भिरांत दिसता कारण दिसान दीस मर्डर जाता, दिसान दीस किरमी जाता। हे आमकां नाका। तेका लागून हांव मागता सगळे ओपोजिशन पार्टयो नांवां घेयनासतना एकवटान तुमा रावात। आमचो सांगात परदेसान आसलेल्या एक गोंयकाराचो तुमकां सोदाच आसतलो आनी फुडलो जे 2027 इलेक्शन येता ते तुमी एकवटान झुजते आनी एकवटान विधानसभेन तुमी सरकार करचो। इतल्यान तुमकां देव बरें करूं म्हणटा व्हिडिओ पळयतल्यांक आनी तुमकां अशेंच तुमी आमचे व्हिडिओ पळोवचे आनी आमकां सदांच तुमचो व्यू दिवचे आनी सगल्यांक तुमी शेअर करचे। कारण एक गोंयकारांक ही मेसेज इम्पॉर्टंट आसा कारण एक वोट जावन आसा इम्पॉर्टंट आनी एक खराब सरकाराक बीजेपीक धांवडायतलो जाल्यार आमकां एक तुमचो मोलादीक वेट तुमचो आमकां वोट जावो। इतल्यान तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा।